नमस्कारू यूथ ऑफ जी एस पी वर्ल्ड वाईड हाज्या स्टार्स ऑफ जी एस पी अंतू आज अनेक स्टार घेवन हांव तुमगेल मुखार आसा. तुमकां 1996 1996 अंतू अबुधाबींतू भजन करचें म्हळ्यार ना आमगेल हिंदू खंयचें एक आचरण करचें म्हळ्यार त्या कितले नमन्याचें एक टफ टायम म्हूण एक अंदाजो मस्तानाक आसना आयच्या काळा जनरेशनाक. जाल्यार 96 आमगेल समाजा जनाक ओट्टू करून 15 दिवसां एक पंता घरांतू ना एक कडेन एक जाग्यान सेरोवन भजन करून त्या ಮೂಲಕ आमगेल संस्कृती आचार विचार संप्रदाय आमी व्हरून घेवका खंयचेय देशांत आसल्यार वय आमकां देवाल्या स्वाम्याला आशिर्वाद अनुग्रह मेळका जाल्यार भजने ಮೂಲಕ आमी त्या अबुधाबींत आसाची आनी कडेन आसाची त्या जावका म्हणून एक सिद्धांत ना एक तत्व आदर्श दवरून त्या जिवनांतूय ताजी ಮೂಲಕ एक सक्सेस मेळून आजी स्वीडिश तसर कंपनींत मल्टीनॅशनल कंपनींत हॉड पोजिशनांत आसून खंयची कंपनींत काम केल्यार त्या कंपनींत तूं आमगेल्या एक एसेट तूं वास्का आशिल्लें तूं वास्का आमगेलो टू म्हण सांगता जाल्यार एक लेवला पाविल तसल्या आमगेलो टू श्रीनिवास किणी आनी आसाची तांकां कार्यक्रमाक मोगान स्वागत करता. नमस्कार किणो. नमस्कार. ಮೂಲತಃ ಕಿಣ್ಮಾಮ ಕಾರ್ಕಳ್चे ಕುಂಟಾಡಿ ನಾತ್ ಕುಕ್ಕುಂದರಾಂತ ತಾಂಗೇಲ್ ಮೂಲ ಆಸ ತಾನಿ ಥೈ ಲಗೋನು एकाडी येवन गल्फ कंट्रींत येवन मस्कतांतू अनेक विचार सांगता मस्कतांतू मिगेल प्रकार 93 अंतू कृष्णा टेंपलांत समीत एक भजन करून आमकां आमगेल्या मालगाड्यान दिलाल तसल्या एक लायक संप्रदाय आमी मुखार चुका म्हणून साधन करून आमी तशी आमगेल धार्मीक मूल ओट्ट करून दवरल्यार त्या आमकां एक बूस्ट दिता एक बॅटरी एक एनर्जी दिता आमगेल्या प्रोफेशनल लायफाक म्हणून एक साधन करून दाखयलां म्हणून जाल्यार त्या कीण मामान तांगेल त्या जर्नी निमगो इट्स व्हेरी ब्युटिफूल. नमस्कार कीण कसं म्हणटाची. नमस्कार. तुमगेल्या एक तुमी आमगेल्या लँग्वेज आमगेल्या भाशे वयर अशी मोग आनी एक तुमगेल्या तुमी आमगेल्या मुखार जनरेशनान विसरच्यानच आमगेल्या खंयच्या रितीर एक संप्रदाय म्हण त्या प्रयत्न आनी एक कडेन तुमगेल्या तुमी पर्सनल एक ग्रोथ ताजे निमित्ती जाल्ला म्हण सांगताना हें मातशें शिकोस आयच्या जनरेशनांत खंय लागून हें सूर जाल्ला. वय एक्चुअली हें सांज साकून आमी मूलतः कार्कळ म्हळ्यार पडू तिरुपती चप्परा श्रीनिवास आनी वेंकटरमणाले निवास स्थान. सो कार्कळ म्हणले नंतर भजन म्हणले नंतर प्रति एक घरा आशिल्लेची. सो सांज साकून शिकचेंत बुदोवंत आसलेरी आमगेल्या रीत रिवाज संप्रदाय चलोवन वचका केन्नाय म्हणून मलगड्यान केन्नाय सांगचें आशिल्लें आनामान. सो तशीची सांज साकून सकाळीं फुडें उठोवन हांवें वज्जूचें म्हणून उठोवचें आशिल्लें. ताजे नंतर 6 घंटेक फुडें तूं कुडूक आसा पुरो मराठी स्टेशन स्टार्ट जावचें. मराठी स्टेशनान तूं तांणी 6 वत्ता साकून अभंग हें पुरो घालचें आशिल्लें. हांवें एक उठोवची रिजन आशिल्लें कसं म्हळ्यार सकाळीं 1 घंटो वज्जूचें मागीर ताजे नंतर स्टेशन दवरून मराठी अभंग आयकूंक म्हणून आयकूचें आशिल्लें. तें म्हाका मस्त स्फूर्ती दिला मस्त आज वरकी एचुअलरी म्हाका केल्या वेळा खंयची स्टेशन पुळ्ळी मराठी अभंग आयकले पळय मस्त खुशी जातास. त्यांची आमी कंटिन्यू करका मुखारी आमगेल्या चेडवांक तितली मात्र न्ही आमगेल्या समाजा चेडवांक आमगेल्या नेक्स्ट जनरेशनाक तांणी विसरूं नज हें पुरो म्हणून आमी मस्त स्टार्ट साकून इवन मस्कता साकून स्टार्ट केलेलें आज वरकी चलतास. सो 1996 वीज म्हळ्यार आज एक 27-28 वर्स साकून निरंतर जावन चलतास. हें जावचें कारण कसं म्हळ्यार देवाल अनुग्रह स्वाम्याल आनी मलगड्याल आशिर्वाद तशीची आमचे गेले सर्व बांधवाले शर्त नातिले तांगेले सहकार आनी सहयोग हाजे निमित्त जावचें. जाल्यार तितलें म्हाका केन्नाय दीस पडटा आमी इंग्लीश उलोवचे बदला आमचे गेल्यान तो उलोवक आमची गेल्या भाशा बेळोवका म्हळ्यार मातृभाशा म्हळ्यार तितलें अम्मा आशिल्ली वरकी तशी मातृभाशा अभिमानी जावन आशिल्ली म्हाका जाल्यार तितलें आमचे गेल्यान उलोवं म्हणून खुशी जाता तुमगेले उलयताना म्हाका. एक कार्कळ तसं जाल्यार एक गांवां लागून 30 वर्स फुडें तुमी भायर सरताना कसं जाल्यार पूण एचीव करता म्हणून ड्रीम आशिल्ली की गल्फ कंट्री. सांज साकून आनामान एक शिकोवन दिलेलें मलगड्यान शिकोवन दिलेलें कसं म्हळ्यार तूं एक फोकस दवरून केलें रे फुडें सांगता आशिल्लें 6 दीस सबला लुंगा भोवतो म्हणून तो आज वरकी म्हाका आमी पुरो मस्त पुरो सांगचें
तें मालगड्यान सांगिल्लें ताका अशी सांगिल्लें न्ही ताका रिजन आसा. सो त्या निमित्त म्हाका आज वर कितें पडटा तांणी सांगिल्लें तें आज वर की हांव हें दवर न्हू हे खंयची खंयची की कंपनीन काम केलां हांवें. रॉकवेल आनी एमर्सन अमेरिकन कंपनी, मेट्सो फिनिश कंपनी, सिमेन्स जर्मन कंपनी, आतां स्विडीश कंपनीत. इतले सांगांव साकून येयले री आमी आमगेले फोकस दवरले री खंडीत आमी सक्सेस जाता ती. ते सक्सेस जावचें कारण कसं म्हळ्यार दोनी भार इम्पॉर्टंट आनी एक देवाल उडगास काडतास का, दोनी जावन स्वामेल आनी मलगड्याले आशिर्वाद घेतास का केन्नाय. आनी आशिर्वाद दिन म्हणजे हे लेवला पावचे चान्स ना आशिल्ले. सो हे दोनी मस्त मिगेल लायफान म्हाका प्रेरक जावन आसा. तुमी म्हणलें खंयचे एक आतांची यूथ ना त्या टायमार जाल्यार तितले खंयचे एक परगांव वतान तांणी वाट चुकच्याक सुलभ अवकाश आसता. तांकां मन आसकी ना की जाल्यार तांकां त्या निमगीतल्या सांगताले कोण नासतना तांकां सुलभ हे जाल्यार तुमी कसं डिसायड केलें म्हणल्यार भजन करून आमी ओडटास का आमगेले फ्रेंड सर्कल प्रमाण तो. सो ते कशें आशिल्लें ते कशें तुमगे भितर लागून आयलें? वय एगेन हांव म्हगेले कोर व्हॅल्यूज म्हणटा ते म्हगेले फंडमेंटल्साक म्हाका शेवतास. कसं म्हळ्यार आमान केन्नाय मालगड्यान केन्नाय सांगचें आसा तूं मी ती जावन भायर वचून नज कसन केलें री लिमिटा भितर करता. आनी तांणी केलाव शिकोवन दिलेलो आसा आमकां हें फॉलो केलें री केन्नाय तुका सोण घालना कोणय मालगड जावं देव जावं मालगड जावं तें आमी केन्नाय परिपालन करून येयलें. सो आमकां तुमी पळयलें आमकां फ्रिडम मस्त आशिल्लें भायर येवन न्हू कसनय करत आशिल्लें. बट तांणी शिकोवन दिलेलें आमी तें वेदवाक्य म्हूण सांगून आमी तें फॉलो करता आयले. त्या निमित्त एक वेळा मस्कता फर्स्ट येताना तशीच 3-4 जाणां लायक अशी जनाल आमगेले सेम मायंड आशिल्ले आमगेले फ्रेंडशीप जालें. तेय सोकून आमी एक नमुने एनर्जेटीक बॅचलर्स खंय गेले री तुगेल्या पिकनिका काम जावं, देवाल काम जावं, चवथी जावं, अष्टमी जावं, भजन करचें जावं आमकां भारी उमेद करून आमी व्हड्डांक इन्स्पायर करता आशिल्ले. आमी वचून तांगेले हांगा भजन करून हें चरकी कितलें लायक बा आमकां एक नमुने खंय तकून आनी म्हळ्यार तांकां तितलें खूश जाता आशिल्लें. आनी तांणी आमकां आपयता आशिल्लें केन्नाय खंयचेय बरें काम आसता चवथ जावं अष्टमी जावं तांणी येवन घेवन तुमी एक भजन करा रे घर कडेन भजन करा म्हण ते आमकां स्फूर्ती दिलेले. सो हांव सांगचें जाल्यार एगेन उपास सांगचें जाल्यार देवाल अनुग्रह केन्नाय जावं का, देवाल उडगास केन्नाय काडतास का, खाली सूख आसतना मात्र न्ही दूख आसतना मात्र न्ही सूख आसतना तशीची मालगडाले आनी स्वाम्याले आशिर्वाद जावकाची केन्नाय. तुमी मंड्या इंजिनियरींग कॉलेजान तूं 10th रँक घेतला, मागीर प्लस MBA युनिवर्सिटी ऑफ वेल्सान तुमी केल्लें. सो एज्युकेशनान तुमी तितलेच कॉन्फिडन्स जाली तितले अचिवमेंट करता गेल्लेच हे कितले तुमकां असल कंट्रीन येवन ग्रोथाक यूज जाले? खंयच्याक आमगेले आमकां कितली बेजीक जावका तितली जावकाची आमी इंजिनियरींग कोर न्हू MBA केलें. MBA करतना हे दोनी मस्त यूज पडले. कसं जालें म्हळ्यार आमी हे कंट्री येतना आमी दुसरी देशाचे हांगेलो इंटरॅक्ट करता ती. फॉर एग्जाम्पल एक मल्टीनॅशनल काम करतना अमेरिकन्स आसता ती, युरोपियन्स आसता ती, एशियन्स आसता ती, आफ्रिकन्स आसता ती. सो हांगेलो तुमी सक्सेस जावका म्हणटा जाल्यार तुमकां हें पुरा हांवें तूं कसन शिकला पळय ताजी पुरा फंडमेंटल्साचे मस्त हें जाता. तो मिगेल केसान ते अशी जाले MBA केले निमित्त म्हाका मस्त स्किल्स पुरा डेवलप करूं जाले. एट द सेम टायम वरलेले एक्टिविटीजान इनवॉल्व जाले निमित्त फॉर एग्जाम्पल हांव तुमकां सांगलें की हांव भजन करता आशिल्लें. आमी मस्त एक्टीव ग्रूप आशिल्ले ओमाना आसतना त्या टीम वर्कांनी बिल्ड करूंक टीम बिल्ड करूंक पुरो जनाक मुखार हाडचेक हें पुरा यूज पडलें. सो आमी केल्लेले एज्युकेशन मात्र न्ही आमी व्हरलेले एक्टिविटी कसन करता ती एस्पेशली सोशलायझींग कायंड ऑफ थिंग इज इक्वली इम्पॉर्टंट हांगा. सो दोनी मस्त कामां पडलें म्हणून म्हाका दीस पडटा. त्या निमित्त हें लेवला येवचे चान्स जाले. त्या निमित्त एक म्हणे फियर म्हणचें आसना कोणाले उलयतना हांव सम उलयत की ना की म्हणून एक भंय आसता. बट असल केले निमित्त तुमकां ऑलरेडी तुमकां एक्सपिरियन्स आसता. तुमी ऑलरेडी तें एक टीम बांदून टीम वर्कान तूं काम करचें तुमकां केपेबिलिटी आसता. आनीक किनोन तुमी मस्त दासांचें नांव रपरप आराम रे म्हणटा येताची मस्त भजन येची परत तुमकां ते निरगळ जावन आराम येता. सो
एक कडेन मल्टीनॅशनल कंपनी म्हणटाना तुमगेले वर्किंग स्टाईल ना हॅबिट्स ना स्टँड ऑफ लिव्हिंग विंगड आसता बट स्टील तुमी ग्राउंडेड आसाची हाव इट पॉसिबल सी कसं जाल्यार आमी फंडामेंटल्स आमी विसरू नज आमगेले मूल आमगेले गांव आमगेले देश आमगेले भाश केन्नाय विसरू नज खंय गेल्यार तुमी खंय वचा ती एनी पार्ट ऑफ द वर्ल्ड तुमी वचा ती 1+1 इज ऑलवेज 2 1+1 इज फंडामेंटल विच इज हांव फर्स्ट सांगिल्लें आमगेले भाश जेवा आमगेले मूल जेवा आमगेले कम्युनिटी जेवा हें केन्नाय विसरू नज सो हाजे निमित्त हांव केन्नाय खंयचे हांगा गेल्यार हांव म्हगेले मुलाक विसरनी आज ही आमकां इतली खुशी जावका आमी भारत देशांत जाल्लेले खंयचे नमुने संत आशिल्ले मराठीन सांगल्यार ज्ञानेश्वर संतालंतू संतू ज्ञानदेव तुकाराम एकनाथ नरहरी सोनार चोकमाळा हांगेले एक अभंगांतू तांणी एक वर्ड एक ताक प्रायस तुका दुड्ड बंदूचे सादिना तितली वॅल्युएबल तांणी कन्नडा हांतू जाल्यार पुरंदरदास जेवा कनकदास जेवा विजय विठ्ठलदास जेवा प्रसन्न वेंकटदास जेवा जगन्नाथदास जेवा तुमकां पुरंदरदास एक भजन पळयलें री कितली वर्स कोण बागेदा लक्ष्मी आमी आयकत आसा ती बेजार दीस पडटलो तुमकां प्रति एक चरणांत बरयलेले कितली वॅल्यू आसता ताजें मोल कितलें आसता सांगता कनकवृष्टी या करेयुता बारे खंय जेवा इमॅजिन करूं जाता सादारण मनशां इमॅजिन करूं जाता खाली पुरंदरदासा मात्र गोत्त आसा कसलें म्हळ्यार ताका लक्ष्मी बारीक क्लोज तो लक्ष्मी आमके लक्ष्मी आम्मा आशिल्ली वैष्णव जाल्यार न्हू आमकां आम्मा आशिल्ली वरकी तो विष्णू क्लोज आशिल्ली मित लक्ष्मी क्लोज तो तुमकां एक फिलींग हाडत तो कनकवृष्टिया करेयुता बारे मनकामनेया सिद्धिया तोरे कितली मनसिना कामनेया सिद्धी माडू बरोबर तितलेर तशी आमी देवा लेगी मागलेर मात्र हें जावचें त्या निमित्त आमी तें सुणी अनेक पुरंदरदास अनेक सांगता तुमगेले ಕಂತು ಜನಕ ಕೇಳು ಎನ್ನ ಅಂತರಂಗದ ಆಸೆಯನ್ನು ಅಂತರವಿಲ್ಲದೆ ಪಾಲಿಸು हें सादारण मनशान केलें री अंतरनाशी म्हाका लागीं यो मिगे लागीं येवन घेवन हें करी म्हूण बट तें सांगिल्लें पुरंदरदासान कंतू जनक केळो एन्ना अंतरविल्लदे पालिसो अंतर म्हळ्यार एक जावन तो सांगता लागीं येवन मिगे लागीं राबून हें करी म्हणून आनीक भेदभाव नातिले होडू सानू मेलू किळू अंतर तें अंतर न्ही सो हें पॉसिबल हें आमी रियल लायफांत बिलीव केलें री एज्युकेशन मात्र इम्पॉर्टंट न्ही आमगेलें हें इम्पॉर्टंट हें कंटिन्यू करून वचका आमी हें केल्लेर मात्र आमगेलें मुखारची जे पिळगे आमी हें कंटिन्यू करता ती तांणी हाजे वॅल्यू आनी तांणी कसं सांगून दिला ताजी वॅल्यू तांकां समेत येता म्हणून म्हाका मिगेल भावान आनीक तुमी UAE आमचे समाजाक एक ओट्टू जावन नेतृत्व दिलेलें आसा साथ देशील की एक टायमार स्टार्ट करतना म्हणून ना फस्टाक हांगा तुले रुल्स एंड रेग्युलेशन फूड कसं नाशिल्लें म्हळ्यार हांगा हिंदूचे कसं हें करचें भारी कश्ट आशिल्लें अर्थ तांणी मस्त हें केलां म्हळ्यार इंडिया UAE रिलेशनशीप मस्त आतां लायक जालां आतां इंडिया केन्ना UAE थिंक्स इंडिया इज अ फ्रेंड व्हेरी फ्रेंडली कंट्री सो फुडें नाशिल्लें इतलें नाशिल्लें आमकां फस्ट कसं करचें म्हळ्यार भंय करता आशिल्लें पक्कने बरीच कसं जोर करतकी कंप्लेन करतकी कसं जातकी म्हूण बट आज वरकी सांगता हांव 17 वर्सां करून आमी करता आसा ती आमगेले कसं म्हळ्यार भजन जाले नंतर एक भोजन हें आसा कसलें म्हळ्यार बायल मनशां आमगेले उदार मनस तांगेले तांणी केन्नाय लायक घराचे जेवण गिवण आनी करून हाडटा ती पुरा जाणां ओट्ट बेळ जेवचे महाप्रसाद घेवचे एक टायम त्या निमित्त तदनंतर आमी जोर उलयता ती आज 17 वर्स जाले आज 225 वयर आमी भजने प्रोग्राम केला आज वरकी देवाल दयन अबुधाबीन एकल्यानय कंप्लेन करनी बरींचे आमगेलो लोकल्स आशिल्ले एमरातीस आशिल्ले अरब्स आशिल्ले तशेले रितांनी आज वरकी एक दीस तुमगेले निमित्त आमकां गलाट जाला म्हणून पोलिसांच्या हांव कसं हें जायनी देव हाजें हें कारण कितें निमित्त एगेन गो बॅक टू दिस थिंग देवाल अनुग्रह मलगड्याला स्वाम्याला आनी मलगड्याला आशिर्वाद कार्यक्रमाचे अखेर येत तसाची किंवा या कार्यक्रम पळयत तसल्यांक तुमगेली तसलेची एक मनोभाव एक कडेन सक्सेस एक कडेन हे दोन्ही जावका म्हणून आश बघतस म्हणजे तुम्ही कसं म्हणता हांव एक सांगता तुमी कसं करता ती तांतू तुमी मस्त अनकंडिशनल फोकस एफर्ट घालता ताका एफर्ट म्हळ्यार खाली परिश्रम मात्र करची न्ही तांतू परिश्रम प्लस स्मार्ट वे ऑफ वर्किंग तें एक
तुमगेले पर्सनल प्रोफेशनल स्टायल आनीक सायडा साकून आमकां रिसंटली कोवीड आयलाय कोणेय मनुष्य पुरा लेखत आशिल्लो हांव व्हड हांव चंद्रा चमकला हांव मंगळा चमकला म्हणून पुरा दाखोवन सोडलें देवान तुगेले बाउंड्री कितले अवकात कितले म्हणून. सो म्हाका दिस पडटा देव आस तो खंयची रुपार आसा म्हणून आमकां गोतना बट बिलीव करा ती तुमगेले कुलदेवकी तुमगेले इश्ट देवकी तुमगेले ग्राम देवकी तशी स्वाम्यालकी मलगड्यालकी गुडगास करता आसा ती मलगड्याल मीत आमी हाजे हांगासचे तांणी कसनय कोरो पुरो ती बट तांगेले आशिर्वाद असले मात्र आमी हाजेर साध्य. सो हांव कसं म्हणटा म्हळ्यार दोन्ही तुम्ही चलोवन गेले मात्र तुम्ही एक सायडा मात्र सक्सेस तुम्ही प्रोफेशनल एज्युकेशनल प्रोफेशनल लायफान सक्सेस असले पावना तूं आमगेले पर्सनल लायफान तूं आमगेले स्पिरिच्युअल लायफान तूं आमी हें जावका आमी 4 जाणांक ओट्टू कोरयेन वची तशी कसने ना जाल्यार आमगेले संप्रदाय कसने आमगेले आचार विचार कसने आमगेले रीत रिवाज कसने आमी भजन म्हळें कसने आमगेले दुसरे परब म्हळें कसने हांव परत सांगता तेन्ना मात्र आमगेले कम्युनिटी वृद्धी जावन वता ना जाल्यार स्लोली आमी भायर येवन न्हू हें करना जाल्यार बारीक म्हाका समदिसपणा हें तुमी हें कंटिन्यू करता म्हणून म्हगेलें हें तें दोन्ही असल्यार देव सक्सेस करून दिता म्हणून म्हगेलो अभिप्राय. करेक्ट. ಕೆಲವು ಸಂಚಿಕೆಂತೂ आमकां मस्त सिक्कू मेळटा कसले म्हळ्यार त्या जंत शास्त्राची त्यांनी बरी सांगचे मात न्ही तांणी जिवनांत ते अळवडसून घेवन आजी श्रीनिवास किणमाम ह्या लेवला पावका म्हण जाल्यार तागेले मागशी ताण दवरला भजने वयर अशा पुरो आमगेले धार्मीक विचार अशा पुरो आमगेले स्वामेल वयरी आमगेले मलगड्या वयरी हे भक्ती गौरव त्या ताका एक नमुन्याची जनरेटर म्हणून त्या तुज्या भितर अनेक विशय सांगू हांव आनी अनेक तुमकां हांव सांगता कसं म्हळ्यार आमी भजन मात्र न्ही विष्णू सहस्रनाम चिरणुवाक मस्त जनाक विष्णू सहस्रनाम शिकयलेलो आसा म्हळ्यार हांव शिकून वर्लेलांके शिकयलेलो आसा आजी आमगेले म्हाका बारीक खूश जाता कितलीकी चरणू बाय हर्ट विष्णू सहस्रनाम उच्चार करेक्ट जावन सांगतात म्हळ्यार विष्णू सहस्रनामांत उच्चार सम करता एका एक उच्चार केले रे अपार्थ जाता. सो उच्चार तें हनुमान चालिसा तें सांगता ती मस्त बायल मनशो ललिता सहस्रनाम प्रति वार सांगता ती. सो हें पुरा सांगता म्हण जाल्यार इतलें पुरो हें करता जाल्यार देवाल अनुग्रह जावपाची. सो हें पुरो कंटिन्यू करता म्हण म्हाका म्हगेलो अभिप्राय म्हगेले अनिसिके. करेक्ट. सो सक्सेस सुलभेर मेळना ते सक्सेस मेळका जाल्यार असल एक टॉनीक ना एक एनर्जी आमगेले भितर आसका त्या भितर आसका म्हण जाल्यार आमी ताकाय समय दवरका ताकाय वेळ दवरनो तांतूय आमगेले मन दवरन आमी कोरका तेन्ना आमकां येद्राची आमगेले स्पश्टते आमगेले टार्गेट आमकां लागीं लागून दिसता म्हूण सांगताची इतले वेळ आमगेले ಒಟ್ಟು उलयले तसले श्रीनिवास किणमाम ಮೂಲತಃ ಕಾರ್ಕಳ आसल्यार आतां दुबयन तूं हॅज अ पर्सन आनी हॅज अ होल म्हळ्यार सगळेची तागेले ಒಟ್ಟು आशिल्ले जनाक घेवन तो हाजी लायक उन्नत स्थानाक पाविल आसा ताका देवाल आशिर्वाद स्वाम्याल अनुग्रह नित्य निरंतर तागेले वयरी तागेले कुटुंबा वयरी आनी सगळे तागेले ಒಟ್ಟು काम करतले पुरो जना ಒಟ್ಟूय आसो म्हूण सांगताची देव बरें करो श्रीनिवास किणमाम. थँक्यू वेरी मच. थँक्यू. तुमके मस्त कृतज्ञते तुम्ही तितले दूर साकून येवन आमगेले एक अभिप्राय घेतिला का आनी तशीची सकणा जनाक चांग जावं सर्वे जना सुखिनो भवन्तु लोका समस्ता सुखिनो भवन्तु. श्री हरि गुरुभ्यो नमः. थँक्यू. शुक्रिया. अनेक स्टार ಒಟ್ಟು ವಾಪಸ್ ಮೇಳ್ಯ ಸ್ಟಾರ್ ಆಫ್ ಜಿ ಎಸ್ ಪಿಂತು ಸ್ಟಾರ್ಸ್ ಆಫ್ ಜಿ ಎಸ್ ಪಿಂತು ದುಬೈನ್ ತಶಿಲ್ ವಿಂಗಡ್ ಸ್ಟಾರ್ಸ್ आमगे ಒಟ್ಟು मेळटाची तांगेले प्रेरणे तांगेले उत्तर तुमकां पावत तसले काम आमी करतात म्हण सांगताची सगळ्यांकय देव बरें करो.